स्नेल बाब आयज 25 वर्सां जालीं हांगासर तुमी मीस सुरवात केलेल्यात तर ही हें केन्ना सावन स्टार्ट जालेली 2000 वर्सां पयलीं आमी हिंगा लादीन करताले आमी सगळे भुरगे एकठांय जाले आमचे भुरगे लायक एलिजियो डॉमनीक जॉन मार्सेलो मागीर जोकी मागीर रॉनी आमी सगळे भुरगे एकठांय जाले आनी 2000 वर्सां सावन आमी मीस करूंक येवजिले आनी तेन्ना आमचो इगोर्जीचो पाद्रीकार फादर एंजेलो बोनामीस जालो आनी तेणें आमकां आदार सहकार दिलो आनी तेन्ना सावन आमी मायाच्या म्हयन्यात निमाण्या सुणवाराक आयताराक हांगासर मीस करताले आनी ही परब करपाक आमकां सगल्यांचो सहकार आदार आसा तशें आमकां लंडनसान आमकां जाय तो सहकार भुरग्यांचो मेवता तर आतां हे एका सगलो लोक एकठांय जाता आख्खो फूल लोक म्हणजे गांवचो आख्खो लोक एकठांय जाता तर हें एक ब्रदरहूड म्हणटा पळय तेजें हय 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 आमी सगळे एकवटान येता हांगासर आनी आमकां सदांच ताचो आदार आनी सहकार आसाच तर आतां ही कोविडाच्या टायमार कितें तरी म्हाका तुमी हें केलेलें बंद ना कोविडा टायमार एकूच वर्स आमचें बंद जालें मागीर आमी चालू केलें मागीर चालू तर आतां ही 25 वर्सां तुका कितली खुशालकाय भोगता ही ना म्हाका जायती खुशालकाय भोगता कित्याक आमकां जायत्याचो हांगासर आमच्या गांवाचो हे फेस्त फकत आमच्या वाड्याचेच न्ही पूण सगलो गांवचो लोक एकठांय जाता आनी आमकां आदार सहकार दिता आनी फेस्त बरे भशेन जाता